आपटेश्वर गणपती मंदिरा फाटल्यान आशिल्ल्या सांतेनेज हांगा ल्हान तळ्यात एकल्याक बुडून मरण आयले। दोग जाण बुडटाले तेन्ना तांकां वाचोवपाचो यत्न करूनय तातूंतल्या एकल्याक वाचोवपाक थळाव्यांक अपेस आयलो। पावसात ही सुवात हँगआउट स्पॉट म्हूण फामाद आसा, पूण ह्या सुवातेर बुडून मरपाच्यो घडणुको घडत आशिल्ल्यान हुस्को निर्माण जाला। पळयात। सांग कितें जालें एक्झॅक्टली? अरे ते इल्ले बसले पयले 5 जाण आसले, 5 जाण टोटल। हांव गोट्यान आसलो, मात ते बुडलो म्हण येयलो। एकल्याक सारवार केलो हांवें, एकल्या आनी त्या भुरग्यान तेच्या पार्टनरान। हेणें मागीर उडी मारली ताका वाचोवपाक, तो भुंयाक सांपडलो। तरी हांवें ट्राय केली ताका काडपाक, वयर काडून दवरलो तेणें, हांवें वयर काडून दवरलो ताका। मागीर हांवें पंचिंग केलें, ताका उपाय ना। तो कितें आसता ते सगळे सोरो पिता, सोरो बेबदे सगळे आहा हांगा। पोरूय बुडलेलो थिंगा, हांवें काडलेलो। तेच्या पयल्या वर्सा चेडूं बुडलेलें, हांवेंच काडलेलो। हांगा गोट्याकान धांवता हांव मागीर, उबो मागीर हांगा येता, कोण आयकना हांगा कोणाचें। मागीर ते आमकां धागे करता, आपूण हेजो मनीस तेजो मनीस, तूं कितें सांगलें काय म्हणटा ते। कितले जाण आसले म्हटले तुमी? 5 जाण आसले, 2 जाण नाच जाले, 3 जाण हेले पुलिसांनी आता। आणि कोण तो बुडला पळय आता, हे जाला डेथ जाला पळय, तो कोण? तो न्हू, आमी वखन ताका ते ग्रुप आसलो, 5 जाण आसले ते। पूण ते हांगा लोकलचे हांगाले काय आनी खंयसरले? ते भायले हांगाले येता आनी मागीर ते धारा करता आमकां। सांताक्रुजाचे म्हणजे दुसरे कॉन्स्टिट्युएंसी हांगाले न्हू, लोकल न्हू ते? हांगा लोकल कोण न्हायना भुरगे, आमी जाणान धूड काडना ती न्हायना आमी। गांवचे भुरगे कोण न्हायना हांगा बियॉन्ड। ते एक भुंयार आहा, तितून एक भुंयार आहा, भुंयार। ओके ओके। तितून गेल्यार 12-13 आमी जाणा कशें काडपाक कळना तो। 2 जाण बुडटाले ते। हेणें सेकंड उडी मारली ताका वाचोवपाक। ताका सांगता आमी, तूं उडी मारनाका, आमी काडटा म्हण ताका। आनी ते मातशे आसले। गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आनी मुजैफ शेख।